मोगाच्यानो वो वेळ शिंपेंतली मोतयां आयकुनचो. अमेरिकेंतल्या एका तरणाट्या बरोवप्यान एका विशयाचेर एक बरोवप केलें, एक पुस्तक तयार केलें. पूण ताचें तें हात बरोवप मॅन्युस्क्रिप्ट छापूंक ताका कोणूच एक उजवाडावपी मेळ्ळो ना, पब्लिशर मेळ्ळोच ना. हाचे कडेन गेलो, ताचे कडेन गेलो, कोणूच तयार ना. आनी तो थकलो आनी ताणें आपले हात बरोवप काडून कचऱ्याचे पेटीन घाले आपल्या घरांत. तें ताच्या घरकान्नीन पळयलें, तिणें तें भायर काडलें आनी ताका पाटीन दिवन म्हणलें, विन्संट, तूं निराशी कित्याक जाताय? कोण ना कोण छापतलो. निराशी जावं नाका, प्रयत्न कर. जाय जाल्यार तुजें कितें बरोवप आसा तें आजून सुदारून घे, परत्यान तें संपादीत कर, एडीट कर. विन्संटान आपल्या घरकान्नीचें उतर आयकलें आनी ताणें तशें केलें आनी ताचें पुस्तक उजवाडाक आयलें. कोण तो बरोवपी तुमी जाणात? अमेरिकेचो विन्संट नॉर्मन पील. ताचें पुस्तक द पावर ऑफ पॉझिटिव्ह थिंकींग 20व्या शेंकड्यांतलें एक फामाद पुस्तक. ताच्यो कितल्यो प्रती खपल्यात ताका हिशोबूच ना. आजून तें पुस्तक विकून वता. इतलें बरें पुस्तक ताणें बरयलें. पूण पळया, जेन्ना ताणें तें पयलें बरयलें तें छापतलोच ना. आनी निराशीत जावन ताणें तें कचऱ्या पेटीन घाल्लें. तें जर भायर मारलेलें जाल्यार आज आमचे लागीं इतलें बरें पुस्तक आसचें नासलें. आनी त्या पुस्तकाचो प्रभाव कितल्या जाणांचेर पडला. हांव परत परत पॉझिटिव्ह थिंकींग म्हणटा, म्हजेरय त्या पुस्तकाचो प्रभाव पडला. बरयलें आनी छापून येतलें आनी तूं फामाद जातलो अशें ना. ताज्या फाटल्यान घाम आसा. देखीक आमी घेवया अमेरिकेचो आनेकटो इंग्लीश बरोवपी अर्नेस्ट हेमिंग्वे. ताची फामाद कादंबरी, धाकटुली ती कादंबरी, दी ओल्ड मॅन अँड द सी. दर्या तांकां आसता. ताचेर फिल्म जालां. ताचेर कितली भासाभास जाला. कॉलेजींनी, युनिवर्सिटीन ताचो अभ्यास जाता. पूण जेन्ना ताणें तें बरयलें ताका तें 40 फावटी परत्यान संपादीत एडीट करचें पडलें आनी शेवटी तें छापून आयलें. अशें ती खंयचीय कला जावं, ती बरोवची कला जावं, संगिताची जावं, नाचपाची जावं, शिकोवपाची जावं, चित्रकला जावं, चित्रांक रंग काडपाची कला जावं, शिल्पकला म्हणजे मुर्ती करतात फातरांच्यो, ताज्या फाटल्यान खूब खूब घाम आसा. घामानूच एक मनीस वयर सरता जिवितांत. सोंपेपणी खंयचेंच आमकां मेळना. फकत आमकां जाय सोंसणीकाय, पेशन्स. आनी कोण बेगीन जिवितांत वयर सरूंक सोदतात तीं चड काळ वयर पावनात. ती मागीर पडटा. कित्याक घाम काडूंक तयार ना. खंयचो एक बरो कलाकार तुमी घेया, कितलीं वर्सां ताणें घाम काडला. ते घाम काडून ते एक बरे कलाकार जाल्ले आसात, बरे बरोवपी जाल्ले आसात. म्हणटच हें आमकां सगळ्यांकूच लागता, फकत कलाकारांकूच न्ही. आतां आमी एक रांदपी घेवया. आमी म्हणटा हो एक बरो रांदपी, हो एक बरी रांदपीण. म्हणजे तांणी रांदलें जेवण इतलें रुचीक आसता. कितें एका दिसान कोण एकटो बरो रांदपी जावं येता? ताणें पयलीं केलें तें करपालें, वो मीठ उणें जालें, वो मीठ चड जालें, वो चड तीख जालें, वो तिखसाण जालें, अशें जाता न्ही. मागीर तें करून अणभवान मागीर एक मनीस बरो रांदपी जाता.
वा एकटी असतरी एक बरी रांदपीण जावं येता. शिंवपी आसात टेलर्स, तांचे तशें पळया, आमी कोणा कडेन वेता, आमचे एक खास अशे टेलर आसा, कित्याक आमी जाणा तो बरो शिंवता, सारकें शिंवता. एका दिसान तो शिंवपी जालो ना, चूक करून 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 शिकून मागीर तो एक बरो शिंवपी टेलर जावं येता. अशें जिवितांत एक म्हणजे घाम काडप गरजेचो, दुसरें अणभव. चुकी कोण करिना, चुकी करूनच आमी शिकचें पडटा. पूण ती जेन्ना म्हज्या जिवितांत एक चूक घडटा, तांतल्यान हांवें शिकूंक जाय, बाबा हे फुडें ती चूक जावंक उपकारना, ताची काळजी हांवें घेवंक जाय आनी फुडें वचूंक जाय. विन्सेंट नॉर्मनाक ताचे घरकान्नीन उमेद दिली, देखून तो एक फामाद बरोवपी जालो. दर अशे कलाकाराच्या जिवितांत कोण नाजाल्यार कोण आसा तांच्या फाटल्यान तांची उमेद वाडोवपी. चड करून कलाकारांक तांचे जे तांची कला पळोवपी मनीस आसात, तांकां आमी इंग्लिशीन फॅन्स म्हणटा, तांकां लागून तांची कला वाडटा. जितले तांची कोण तोखणाय करता तितले ते उर्बेन भरतात आनी करतात. पूण तुज्या जिवितांत असो एक काळ येता, तुजी कोण तोखणाय करिना, कोण कांय म्हणना, तरी तूं घाम काडटाय, कित्याक तुका ती कला आवडटा आनी तेन्ना तूं जिवितांत वयर सरताय. दुसऱ्यांनी तुका हात दिलो, भोव बरी गजाल, पूण हात दिवंक ना, पूण सोडून दिवपाचें ना. तुवें फुडें वचूंक जाय, कित्याक ती तुजी नदर. म्हणटच आमी सगळीं घाम काडपी आनी आमच्या अणभवांतल्यान शिकपी, दुसऱ्यांच्या अणभवांतल्यान शिकून आमी फुडें सरपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.